आरोग्य खातें, कला आनी संस्कृती खातें तशेंच आनिकूय कांय खात्यांचे मेळून 2,000 पोस्ट भरपाक जायराती काडिल्ल्यो. भुरग्यांनी अर्ज भरूंक सुरवात केल्ली. मात मुख्यमंत्र्यान सप्टेंबराच्या पयल्या सप्तकांत हो नोट काडलो आनी सी कॅटेगरींतल्या रिक्रुटमेंटांच्यो 9 ऑगस्टा उपरांत आयिल्ल्यो जायराती फाटीं घेवंक लायल्यो. सी कॅटेगरींतले सगले पोस्ट स्टाफ सिलेक्शन आयोगा वरवीं भरतले म्हूण सरकारान जाहीर केल्लें. ताचेर मुख्यमंत्र्यान स्पश्टीकरण दिलां तें अशें. थोड्यांनी आपलें एडवर्टायजमेंट काडल्या त्या डिपार्टमेंटाक, त्या डिपार्टमेंटा कडेन उलोवप सुरू आसा. म्हणजे तांकां इडकोन जी एप्रुवल दिल्या पळय न्ही, ताजेर ऑलरेडी तेंच्यांनी तें एडवर्टायजमेंट काडलेलें. But they also wants to take the actually approval from the personal departments. Okay, तांच्यांनी हांवें तें नोटिफिकेशन काडलां त्या बेसिसाचेर तेंच्यांनी पर्सनल डिपार्टमेंटाक विचारपाक जाय, तेजी एनओसी घेवपाक जाय. एज पर the requirement त्या डिपार्टमेंटाची अर्जंट कितें गरज आसा हें पळोवन तांकां सगळ्या जाणांक ती एप्रुवल दिली वयतली. आतां अर्जंट ना, पोस्ट कॅन्सल अजून जावंक ना तशें. As per their urgently requirement of that particular department we'll see. Okay, खंयचें कन्फ्युजन कांय जावंक ना. तो अजून त्या बिलाक कन्सर्न मेळोंक ना न्ही, अजून राज्यपाला कडल्यान कन्सर्न मेळोवन येवंक ना तें बील म्हणून उरलां. सांगलां न्ही हेल्थ मिनिस्टरान अवेलेबल जालें म्हणून डिपार्टमेंट. हय, ऑनलायन भरपाचें. प्रुडंटान आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेक गांठपाचो यत्न केलो. तो कसोच उलोवंक तयार ना. Bureau report, Prudent.